आता आम्ही न्हू फ्रेंड्स बर्थडेक वचपाची म्हज्या फ्रेंडाचो बाईचो तो ओके फर्स्ट बर्थडे आनी पावस हिंगा पडटा पळय बारीक पडटा तुमकां दिसता पेंजीम सायडान बरोच पडटा दिसता. हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग एंड वेलकम बैक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स आता न्हू इवनिंग जाली हा ओके आनी हांव म्हजो ब्लॉग आता इवनिंग स्टार्ट करता आनी भायल्यान पडटा पावस बारीक खाप पडटा ओडो लागलो पडपाक पण आजून स्टॉप जावना. ओके आयज न्हू आमकां फ्रेंड्स बर्थडे हा आमच्या फ्रेंडाचो बाईचो तो फर्स्ट बर्थडे. सो आता आमी रेडी बी जाल्या हे पळय हांवें आयज हो ड्रेस घायला पिंक एंड व्हाईट आनी हो न्हू फ्रेंड्स म्हजो आउटफीट घायला न्हू हांवें पळय तो न्यू ओके तेन्ना गेल्लो जातलो एटलिस्ट 1 year आनी हांवें घालूंकूच नासलो ओके. सो हांवें म्हटलें चलो आयज आमी घालया कित्याक आयज बाईचोय बर्थडे न्हू फर्स्ट सो ताका लागून घालया म्हटलें. सो हांवें तो घातला मातसो लूज हा बट ओके आनी तो आमकां बर्थडे हा उसगांव. सो आतां टायम जाला अरावंड 6 o'clock आनी 7 o'clock बर्थडे म्हणून सांगला. सो एज युजल 7 o'clock काय स्टार्ट जावचो ना. सो फ्रॉम म्हापसा टू उसगांव आमकां वाट दाखय 1 hour समथींग 44 minutesची घेतली ओके. सो आतां आमी भायर सरपाची म्हणल्यार हिंगा आसता भायर सरता आनी डॅडी हाडूंक वचपाचें आमी पयलीं म्हज्या घरा कडेन आल्दोना डॅडीक कलेक्ट करतली आनी मागीर ते सायडीन वचपाचें कित्याक बिचोलेसान वचत जाल्यार मातशें लागीं पडटा न्हू सो ताका लागून ओके. आनी हो पावस थांबपाचें नांव घेयना दिसता आतां भायर सरपाची की आमचे हिंगा मातशें स्लिपरी जाता सो ताका लागून घरान दिसता बाबाक घेवन वचपाक पडत बी म्हूण डॅडीक कॉल केल्लो रेडी जावन राव म्हूण सांगला. हांव तुमकां डायरेक्टली हॉलान मेळटा ओ वाटेर पळयता कितें शूट करूंक जाल्यार करता नाल्यार डायरेक्टली तुमकां हॉलान मेळटा. आनी पावस हिंगा पडटा पळय बारीक पडटा नाका तुमकां दिसता पेंजीम सायडान बरोच पडटा दिसता बारीक पडटा. पेंजीमच्यान बरोच पडटा दिसता बरोच जाला पळय येदोळेच जाला उडो लागलेलो पडोंक तो अरावंड 3 o'clock कितें तरी स्टार्ट जाला आजून थांबोकूच ना. एनीवेज सो भायर सरतात आमी कित्याक आमकां पावोंकूय जाय न्हू जाल्यार लेट जातली.
आमी न्हू बर्थडेक न्ही पळय आतां जस्ट घरा पावल्या ओके आनी खूब भरपूर लेट जाली आमकां जेन्ना आमी पावल्या थिंगासून तेन्ना म्हाका शूटूय करपाक मेळूंक ना कित्याक कारण थिंगासर पावसूय पडटलो आनी दुसरें म्हटल्यार तेजो बर्थडे ऑलरेडी स्टार्ट मिन्स ते भुरग्यांक पयले गेमी बी आसता न्हू सो थिंगा पयले आमी पावले ना ते मॅजिक्स बी करता न्हू सो ते चलताले थिंगा सो ताका लागून म्हाका कांय शूटूय करूंक मेळना बॅकग्रावंडान म्युजीक आसलो सो कॉपीरायटाक बी लागून म्हाका कांय शूट करूंक मेळूंक ना ओके सो डायरेक्टली मागीर बर्थडे ताचो सेलिब्रेशन कितें आहलें न्हू पळय तेच शूट केलां तेंच्यांनी न्हू आयज टेक अवे बर्थडे टेक अवे दिल्ली फॅमिली कोण येयले न्हू फॅमिली मेंबर्स तांकां तांच्यांनी टेक अवे कॅन्डल्स दिल्ली ओके आनी भुरग्यांक म्हणून तांच्यांनी पार्टी बॅग्स दिल्ली सो हांव तुमकां ती कॅन्डल दाखयता ओके बरी आसा म्हणजे बाबी डॉलाची तेची थीम आहली आयज बर्थडेक सो तांच्यांनी ती बाबी डॉलाची स्ट्रक्चराची हें केल्या कॅन्डल केल्या ओके बरी दिसता पळोवपाक बी पिंक कलर सो ती तुमकां दाखयता ही कॅन्डल दिसता तुमकां हांव तुमकां न्हू बॅक कॅमेरा करून दाखयता बरी दिसता सामकी पळोवपाक बी आनी स्मेलूय येता सेंटेड कॅन्डल ती ओके सो फ्रेंड्स हांव म्हजो ब्लॉगूय हिंगासर सेंड करता आयचो आमचो बर्थडेयाचो तुमकां आयचो ब्लॉग लायक जालो जाल्यार डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल ओके फ्रेंड्स बाय गुड नायट आनी बाबाक आमच्या हें पार्टी बॅग मेळला ओके एक्चुली चेड्यांचे आहले खंय आनी चेडवांचे चेड्यांचे काबार म्हणून चेडवांचेच मेळला ओके सो पळोवया तितून पार्टी बॅगान कितें कितें आहा तें सो ताका एक मेळ्ळो पळय बाबी डॉलाचो हें कंपास ओके बाबीचो तांची थीम आहली बाबीची मागीर ही एक हें मेळ्ळ्या तांची पेन्सील रुलर शार्पनर आनी रबर ओके आनी एक डेअरी मिल्क चॉकलेट हे सगळे बर्थडेक मेळ्ळा पळय ते पार्टी बॅगान आहले पळय